प्रीतीच्या भावणनो तुमका सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार आयचे शिवर्तमान जावन आसा माकुचो 10वो विस्वोर वोड 17 ते 30 पर्यंत 17 to 30. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकया. तो वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस धांवून आयलो. ताचे मुखार दिमी मोडून ताणें जेजू कडेन विचारले, बऱ्या गुरुजी, सासनीक जिवीत म्हजें दायज करून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय? जेजून ताका म्हणलें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकल्याच देवाक काडून कोणूच बरो न्हय. तूं आज्ञा जाणूय, जिवेशी मारूं नाये, पोरदुवार करूं नाये, चोरूं नाये, लोटीक गवाय दिवूं नाये, पेल्याक फसोवं नाये, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी. त्या मनशान असो जबाब दिलो, गुरुजी, म्हज्या भुरगेपणांत सावन हें सगळें हांव पाळून आयलां. तेन्ना ताचेर नदर मारतना जेजूक ताची अपुरबाय दिसली आनी ताणें म्हणलें, एक उणें तुका, वच, तुजे कडेन आसा तितलेंय वीक आनी गरिबांक दी आनी तुका स्वर्गार थेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. पूण हीं उतरां आयकून ताच्या तोंडार काळोख पडलो आनी ताच्या लागीं खूब ग्रेस्तकाय आसली देखून खोती बरी जावन तो कोडसरलो. जेजून आपणा भोंवतणी नदर मारून आपल्या शिसांक म्हणलें, ग्रेस्तकाय आसलेल्या देवाच्या राजान भितर सरून कितले कोटी. हीं उतरां आयकून शीस तोटाकले, पूण जेजून नव्यान उलोवन म्हणलें, म्हज्या भुरग्यांनो, देवाच्या राजान भितर सरूंक कितलें म्हूण कोटी. एका ग्रेस मनशाक देवाच्या राजान भितर सरचे परस एका उंटाक सुयेच्या बिड्ड्यांतल्यान वचूंक ओदीक सोंपें. ते ओदीक थटाकले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, तशें जाल्यार कोणाक म्हूण थारोवन मेळोंक जाता? जेजून तांचेर दोळे लावन तांकां सांगलें, मनशा कडेन तें घडना, पूण देवा कडेन तशें न्हय, कित्याक देवा लागीं सगळें घडटा. पेद्रून तोंड घालून अशें ताका म्हणलें, पळय, आमी सगळें सांडलां आनी तुजो पाटलाव केला. जेजून जबाब दिलो, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, कोणूय म्हजे पासत आनी बरे खबरे पासत घरदार ओ भाव ओ भयणी ओ आवय ओ बापूय ओ भुरगीं बाळां ओ शेतां बाटां सांडीत जाल्यार तीं आतां ह्याच काळांत एकाक शंभूर घेतिल्लीं. घरांदारां भाव भयणी आवयो भुरगीं बाळां आनी शेतां बाटां पूण दुमाळोय भोगतली आनी येता त्या काळांत सासनीक जिवीत घेतली. प्रीतीच्या भावणेनो, आयच्या शिवर्तमानान जेजू एका गिरेस्त मनशाक मेवता वो गिरेस्त मनीस जेजू कडेन येता आनी तो जेजूक एक प्रश्न विचारता. गुरुजी म्हणटा, सासनीक जिवीत मेवच्या खातीर हांवें कितें करूंक जाय? तसो प्रस्न पळयात भाव भयणीनो. तर जेजू कडेन येता म्हणटा, जेजू बरो गुरुजी म्हणटा आनी सासनीक जिवीत म्हाका मेळोंक जाय जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? आनी भाव भयणीन भाव भयणीनो, जेजू ताका आज्ञान कितें बरयलां तें सांगता. तो म्हणटा, तूं सगळें जें बरयलां तें कर. आनी तो आनी तो येता आनी जेजूक म्हणटा, ल्हान थान हांवें सगळें केलां. ताजो जबाब जेजू कोक म्हणटा, ल्हान थान हांवें सगळें केलां. आनी भाव भयणीनो, ह्या संवसारान कोणेच आज्ञा पाळूंक ना. फकत एकल्या मनशान जे आज्ञा पाळल्या सारकी जावन आसा जेजू. म्हणटच हो येता आनी जेजूक म्हणटा, तूं आज्ञा पाळ. आनी तो म्हणटा, खरेंच हांवें ल्हान थान आज्ञा पाळल्या. आनी भाव भयणीनो, जेजू त्या वेळार जाणो की हो ल्हान भुरगो एकदम तो सत्त सांगिना, कित्याक कोणाकूच आज्ञा सगळी आज्ञा दवरूंक जायना. वय ताणें आज्ञा दवरल्या, 10-15 आसत जाल्यार ताणें म्हाका दिसता 10-15 मदे ताणें 10-12 केल्या, पूण सगळ्यो करूंक ना. कित्याक आमी आमच्या मोगाच्या जिवितांत चुकता भाव भयणीनो. तर भाव भयणीनो, जेन्ना तो म्हणटा की हांवें सगळीं आज्ञा पाळल्या, जेजू ताका कितें म्हणटा? जेजू ताका मोगान पळयता आनी म्हणटा, जें सगळें जें आसा, कित्याक तो एकदम गिरेस्त म्हणून सगळें जें आसा तें वीक म्हणटा आनी म्हजो पाटलाव करपाक म्हज्या फाटल्यान घे. त्या वेळार तो गिरेस्त म्हणून सगळें सोडटा आनी वेता. भाव भयणीनो, आयकात बरे भाशेन, जो कोण जेजूशी येतालो तो एकदम दुखेस येतलो. ताका पेकोणी जाल्ली, कोण तर मेलोलो आसलो, कोणाक थोंटो आसलो, कोणाक कुड्डे आसले, जो कोण जेजूशी येतालो ती
जेसू कडसून येवन आपली पेकोणी घेवन ताका कितें बरो फायदो जावन ती वेताली. पूण ह्या गिरेस्त मनशाचें जिवीत दुसरेंच आसलें. तो येता आपुरबायेन, तो येला येल्ले ओडविकेन येता, तो एकलो गुरुजी म्हणून जेजू कडे येता. पूण जेन्ना जेजू ताचे कडेन उलयता, तो आतां जेजू कडसून पयस वेता एकदम दुखी. आमी केन्नाच आख्या शिवर्तमान आमी केन्नाच आयकना की कोण जेजूशी दुखी गेलो म्हणून. कित्याक जेजू कडसून येवन ताका सदांच कितें तरी फायदो जालो, कितें तरी पेकोणी जाली, कितें बरें जालें. आनी भाव भयणीनो, आयज जेन्ना ह्या शिवर्तमानाचें मी नियाल करता, हांव हे शिवर्तमान म्हणटा गिरेस्त मनीस, ज्या मनशा कडेन चड पयशे आसात, जो मनीस आपल्या दुडवांचेर चोत्राय दवरता, त्या मनशाक जेजूचो पाटलावदार करूंक जायना. आनी जेजू कडसून कांयच मेळचें ना, कित्याक ताचो देव जाला आपले दुडू, आपले पयशे. आनी भाव भयणीनो, आयज जेन्ना ह्या शिवर्तमानाचें नियाल करता, जेजू आमकां कितें म्हणटा? तो म्हणटा, तुमची चोत्राय म्हजेर धरात, तुमची चोत्राय म्हज्या उतराचेर धरात, तुमची चोत्राय हांवें कितें तुमचे पासत केलां ताचेर धरात. खुर्सार हांवें तुमकां म्हजो जीव दिलो, म्हजें रगत वारयलें, सगलें केलें. आनी आतां जेन्ना तुमी म्हजेर चोत्राय दवरतात, हांवें जितें कितें केलां तें ताचेर तुमी चोत्राय दवरतात, तेन्ना तुमकां भावार्था वरवीं सगलें फावो जातलें. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमी आमची चोत्राय जेजूचेर दवरता, आमी भावार्थान चलता, तेन्ना आमकां फुकत जें आमकां ह्या संवसारांचे गरजेचें जाय तें मेळनाच, आमकां सगळें मेळता. पूण आमकां चड करून हें जें आमी सासणीक जिवीत म्हणटा, जें ह्या गिरेस्त मनशान जेजू कडेन आयल्लो आनी सासणीक जिवीत कितें भोगूंक जाय तें, कितें करूंक जाय तें ताका आमी भोगूंक पावता. कित्याक भाव भयणीनो, सासणीक जिवीत म्हणल्यार सोमोन जेजूशी, सासणीक जिवीत म्हणल्यार आमी आमच्या सोगीच्या बापाचो मोग आपणायता. आनी जेन्ना आमकां सोगीच्या बापाचो मोग आमी आपणायता आनी खरें ताचे उतरा प्रमाणे, जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलता, तेन्ना आमी खरेंच एक सासणीक जिवीत जियेता, तेन्ना आमी खरेंच हें सैतिवन जिवीत जियेता. आनी खरेंच आमी जेजूचे पाटलावदार जावन आमी दुसऱ्यांक जेजूचे पाटलावदार करपाक आमी वावुरता. आयज बाब भयणीनो, ह्या उतराचेर आमी खरीच भाशेन नियाल करूया. आमची चोत्राय कितल्याचेर आहा, कितल्या वस्तूचेर आहा. आमी ह्या संवसारान आयज आयतात, आमी वेता मिसाक, आमची बेट करता, आमचें जें करूंक जायलें तें करता, तेजे उपरांत आमचेंच जिवीत सारता. पूण आयज बाब भयणीनो, जेजू आमकां कितें म्हणटा? तो म्हणटा, म्हाका जाय पाटलावदार जे म्हजे पाटल्यान येतले, म्हजें जें उतर फाळटलें, खरेंच म्हजें उतर फाडून जैतिवन जिवीत जिवन दुसऱ्यांक दाखयतले. तेच भाशेन भाव भयणीनो, आयज आमी खरेंच जेजूचे पाटलावदार जाले. आमीच आमकां ह्यो प्रश्न विचारुया, खरें आमी हें जिवीत क्रिस्ता वरवीं वा क्रिस्ताच्या उतरा प्रमाणे जियेता, वो आमचेंच करता, फकत धर्म करता. आयज ह्या उतराचेर आमी नियाल करुया. आमी चूक केल्या जाल्यार देवाचें बोक्सणें मागुया, आनी ह्या उतराचेर आमी आमची नदर, आमची चोत्राय धरून हें उतर फाडून आमी खरेंच हें क्रिस्ती जिवीत, हें जेजूचे पाटलार जावन आमी फुडें सरया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जाता. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरुंदरान जेजूची कृपा, आमच्या सोगींच्या बापाचो मोग आनी पुवित्वात्म्याचो एक कर. तुमकां सगळ्यांक हांव आवडेतां.